वर्धापन दिन 14वा वर्षानुवर्ष आम्ही अशीच उमेदीन साजरे करतात. आम्ही सगळ्यांक लोकांक अशें आमंत्रण दिवन आपयतात आनी उमेदीन अशें आपयतात आनी मागतात सदां लोकांनी हांगा येवचें, देवाचें दर्शन घेवचें. आतां आयच्यान 7 ते 14 पर्यंत 12 पर्यंत आमचो उत्सव आसतलो. हे उत्सवाक सगळ्यांनी येवचें अशें हांव सगळ्यां कडेन मागतां आणि बरे भशेन कार्यक्रम आमचो करून घेवचो हे हांव देवा कडेन लागून मागतां. 14वा वर्धापन दिन सोहळा आहे ते सगळ्यांनी दर्शनाला यावं आणि आम्ही ते सगळे सहकुटुंबासहित दर्शनाला येऊन सगळ्यांनी शोभा वाढवावी आणि गणेशोत्सव जो आहे आपल्या इथला तो सगळ्यांनी आनंदाने पार पाडावा. आज आमची दिवजा बी आसतली राती. त्या दिवजाक आमी आसतली सगळी आणि बायलां बी येतली सगळी वाड्या वयली. बायलीय लोकां येतात असो आमी हे करता. मागीर पावणी आसतली आमची बऱ्या भशेन करतात. एक 4 दीस आमचे बरे वयता. सगळ्यांत पयलीं आयचे आमचे श्री सिद्धिविनायक व्यंकटेश यांचे वर्धापनाचे सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता. आयज वर्धापन दीस आसा आमचो. गेल्या 14 वर्सां हालीं आमी ह्या देवळाचे स्थापन केल्लें. म्हणजे 2011 आमी ह्या देवळाक फुडाकार घेवन सगळ्यांनी वाड्यावयले मेळोन आमी देवूळ हांगा बांदलेलें बारीकशी घुमटी. आयज तेज्या हितूर आमी खूब आमकां कितें अनुभव मेळ्ळा. वाटचाली गेल्या वर्सा आमी ब्राह्मण स्थापना केली. म्हणजे 14 वर्सां आनी येता ते आमकां आतां फुडले 22 तारखेक गणेश जयंती, ती 15वी गणेश जयंती. हांव सगळ्यांक हेची शुभेच्छा दिता. फाल्यां आमची सत्यनारायण पुजा आसा. तशेंच महाप्रसाद आसतलो. सगळ्यांक विनंती आसा महाप्रसादाचो लाभ घेवचो. तशेंच 9 तारखेक नाटक आसा. 9 सुमार नाटक जातलें आनी 10 तारखेक अखिल गोवा तृतीय घुमट आरती स्पर्धा ती हांगा जातली. आनी मागीर 11 तारखेक प्रायज डिस्ट्रिब्युशन आसा. सगळ्या भुरग्यांक लागून हांगा आयज ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन आसा. तशेंच महिलांक लागून रांगोळी स्पर्धा, मागीर पाक स्पर्धा, तशेंच बऱ्योचश्यो स्पर्धा हांगा जातल्यो. मागीर 12 तारखेक श्री ब्राह्मण देवताचे पयले वर्धापन दीस तेंय साजरे जातलें. तेजे तुमी सगळ्यांनी लाभ घेवचो, तेजो आशिर्वाद घेवचो आनी सगळ्यांनी येवन ह्या कार्यक्रमाची शोभा वाडोवची ही विनंती. देव बरें करूं. तशेंच आमचे हांगा हे बारीकशे देवूळ आसले. आतां ते आमी व्हडले करपाचे आसा. 250 स्क्वेअर मिटर तेजेंय काम चालू आसा आनी ते भव्य आमकां देवूळ करपाक जाय. तेका लागून तुमच्या सगळ्यांचें आमकां सहकार्य लागतलें. आमकां तुमची मदत लागतली त्या देवूळ बांदपाक आनी तें कार्य करपाक. तुमी सदांच ते आमकां मदत करची ही नम्र विनंती. प्रशांताचे यांनी मोठे सहाय्य आसा आज देवस्थानाक. त्यांच्याच फुडें सोडून तेंच्यांनी आजपर्यंत देवान तांकां भयंकर हें करून आज देवान आपलें हें कार्य करून घेतिल्लें. हांव 14व्या हेका आमी आज पाविल्ले आसा. तेन्ना आज देवाचें फुडलें कार्य सुद्दां हे आज आमचे जाग्यावयले ब्राह्मणजी आनी आमचे स्वस्थान ते सगळे करून घेतले. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.